ना ಮತ್ತೆ ಎಡಿಟ್ टेंशन घेऊ नका गाव करा पडेल इलेक्शन मोठं लागी गेले रावलो परत कॉन्टेस्ट छे ना करे बाबा ते हमके इलेक्शन कार्ड उल्टा है नाच केले from day one we are complaining to the police ना याच्या कालपास आहे last 5 years he's been filing against all owners. Yeah, So we have to file against telling do what you want is telling. हां कैसे काय बोला त्यात एक बोला ओनर म्हणतो अरे टेलिंग द ओनर तू बात देखो गो टू कोर्ट किती Respectfully called me up today, sent me a message also that they want an underpass. See, we are not against underpass. Our problem is the property belongs to this gentleman. You told me that he has given consent. You also told me why I have interfered and why I have. Whether he in front of you, I am asking. This gentleman yesterday came to me. He was very distressed. I just didn't accept his complaint. I said, please show me the document. He brought all the documents in front of me. We studied. And after that, I filed a complaint with the police. I'll tell you, ma'am, one thing. Today it has happened with you. Aiz amka phale, aiz maka phale tuka. It will happen to you. All go on. We are not disputing what is happening. Yeah. We only want to say that there are almost about 200-300 houses that are solely dependent on this to get to the market. They have to travel a distance of 3 kilometers right from my car to come to the market. We have no dispute with what the landlord is saying. All we are saying We is have only come in support of him. Sir, just hear my point. All we are saying is there are 200 houses. Please, anyone can correct me if I'm wrong. 200 to 300 houses on the other side of the road. We only want access where we can walk to the. We are not even saying you just allow us to walk or take a cycle. No, please take everything. Okay, agree. How to get property in hand trespass kare. Take him out. We are not talking on the property. Every question the requirement of your underpass? No. We have only come in solidarity with this gentleman's property. Why? I will tell you. Across Goa they have done this. They have snatched the properties. This entire project is against the people, is against the world, against humanity. Please stop it. That is why I told. Taking law in your hand. No. He is Mr. Abhijit. He's been fighting all the cases. You are doing criminal trespass. You understand first. There's nothing to understand. You have to tell them to remove. Then you talk. Don't talk first. I'm not the resident. Who are you? I am the resident who lives on the other So side. why are you defending them? Because you want an access to go to the beach. That comes later. You are telling them to allow trespass. You are not an authority. Sorry. Then I don't need to talk to you. To the railway. Then he is not an authority. No, you don't talk. Yes. कितें नाल्यार पळय हाजो अर्थ कितें जाता की गोंयकाराच्या घरांत कोणूय वचूंक शकता रेल्वे एक्ट म्हणटा आनी घर पडटलो आनी बाबायचे बेस्ट जातले जावंक शकना
क्लियर केस तूं यो हांगा तूं तांकां विचार पयलीं कित्याक ते हाका विचार तो कोण आहा तो साहू म्हणटा इट इज अंडर प्रोसेस म्हळ्यार कितें प्रोसेस म्हळ्यार हाजे बाबायचे बेस्ट जाले ना तूं हांगा पयलीं यू हॅव टू बी ऑन ड्युटी हियर फाल्यां कितेंय जालें हांगा न्ही तुमी हांगा आसूंक जाय What have the police been doing इंडिया एक for law and order? यो बेगीन यो फाल्यां आर्मी Even if it is railway, तातूंत सांगता कितें बरयल्लें आसा पळय तें. Even if it is a railway act or all the national project, they have to initiate the acquisition. Processच करूंक ना जाल्यार. Without due process, you cannot take possession. अशें कित्याक करता? तांतीक कितें आहा? कितें आहा? Do you know why I have put a copy to Superintendent of Police? And do you know why I have quoted Supreme Court orders? Do you know? I hope you understand why I have quoted. I know you will not take action. That is why I have quoted it. You know what is my next action? मशीन काढपाला अरे मशीन काढपाला गव्हर्नमेंट नाही प्रॉपर्टी नका मशीन मशीन केस मरे We are not bothered about that. We have come for the policy. that was it फाल्यां नुव्या समज जर एक इन्सिडंट जालो कोणी जर कोणाच्या घरात घुसलो वॉट एक्शन वील टेक यू विल से मॅजिस्ट्रेटा येवनी नाही तूं मॅजिस्ट्रेटाचेर सांगतलो ताका सांग काड म्हणून जाल्यार विचारया प्रमोद सावंता विचारया पुलीस कितें करता सगळें जर तर मॅजिस्ट्रेटा करपा जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंट कितें जाय खुल्ला जमीन चोर खुल्ला जमीन चोर पुलिस पावर आहा ना तुंगा Confidence दिना जाल्यार फाल्यां असले इन्सिडेंट जाले हू विल बिलीव इन अरे ते वतले फाल्यां इट इज नॉट think of that sir you have an authority and a role to play like one with the complaint by hand. तुवें बसयलें मेवलो तांकां. Now where is the doubt? He has got all the documents. but now the work is going on No. but how you can come commissioner here you have taken private property already done work here. Illegal work was already been carried out. The thing is, जितले आमी रावतले तितले thing will go out of control. exactly. What is happening? हांव सांगता पळय. The question is not ते कितें करता. आमी आयले हांव ताजी प्रॉपर्टींचेर जबरदस्ती ते भितर गेल्या. ओके खुले आम दोरीक मोडले हांगासरले मोडले सगळीं झाडां कापली. दे आर अ लॉ अन टू एन देमसेल्स. ओके आनी आतां काय ताणें म्हाका सांगुल्लें आय वॉज लिटल दिस थिंग ताणें म्हणलें आप जाओ जो करना है करो. आयज ताणें आमच्या फुडल्यान म्हणलें न्ही सगळ्या फुडल्यान ही सेड अब जब जाके कंप्लेन करो म्हणटा. सो वॉट इज हे कॅन हुट property owner approached me. I asked for all the documents. हांवें सगळे डॉक्युमेंट चेक केले काल ताजे कित्याक थोडे फावट देर इज सम डिस्प्यूट ऑर एम्बिग्विटी. हांवें पळयलें जाल्यार देर एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लेम. दोज आर हीज प्रॉपर्टी ओनरशीप डॉक्युमेंट्स and it has come down from hundreds of years. Last 300-400 years it has come down to them. And 3 days on 20th when he was passing this side, he saw that his compound has been demolished and the trees are cut. So he filed a complaint at Verna police station. Yesterday he told me no action has been taken. So yesterday I have filed a complaint on behalf of that owner of this property. He is here. He is the owner. Because if we don't stand by this गोंयकार आमचे जाल्यार ही खुले आम दादागिरी पळय चालू आसा. सेंट्रल एजन्सीज येवन कापता and I will raise this also in parliament. फाटले फावट when I raised the railway minister Mr. Ashwini Vaishnav, he said ना मातशें please
try to cooperate. I said there's no question of cooperation. You cannot trespass into people's houses. They had done it with a lady in Wellsound, her property. I hanga kela. And that GM of RVNL brazenly says, "Tumi complain karo." He's challenging. So now we will show what we can do. Goenkar. Ultimately, what The magistrate is coming here. आता ताणे phone केला. We are coming. We'll see. कॅप्टन जिंगा ट्रेसपासिंग आसा थिंगा मॅजिस्ट्रेटाची येवपाची गरज आसता कितें म्हणे? तो ताजे पुलीस जेन्ना सांगतालो की ट्रेसपासिंग केला मॅजिस्ट्रेट येवपाक जाय म्हणून मागीर तो एक्शन घेता म्हणटा पहिले सुवातेर हांगा मॅजिस्ट्रेटान येवपाची गरजूच ना. PI is a person given full authority for law and control. Law and order कित्याक फेल जाता? जेन्ना पुलीस मशिनरी फेल जाता. आयज आमी पळयलां, आमी PIक विचारलें, why are you waiting for the magistrate? Now the owner is there, complaint is given to you, I have spoken to you, owner is there in front of the RVNL officials, he is saying my property, RVNL official is admitting he has trespassed, and still PI is not taking action. That means what it means? That means contrary वयरसान law and order दामून दवरता. त्या खातीर सगळी डेकॉयटी and law and order फेल जाला ह्या खातीर police are not given a free hand. When you spoke to PI, what he said? He admitted. He said, please wait. तितलेच म्हणटा, please wait. Yesterday I spoke. Captain, that side. So there are two things. They have trespassed. This is dacoity आणि काय ना. Backed by authorities. Dacoity backed by authorities. हे आयज ताजे कडेन जाला, फाल्यां आनी कडेन हे गोंयभर जाता. This government has surrendered themselves to मोदानी सरकार. हे फक्त मोदीक आनी ताजो पळय क्रोनी कॅपिटलिस्ट अदानी ताका कोळसो पास करपाक हे सगळें चल्लां. सध्या गोंयभर भोंवता. म्हजें घर घेवन तो लोकांक गोंयकारांक पिश्यान काडिता. आज आमी हांगा पळयतात की आज ऑफिशियल ट्रेसपास हें प्रमोद सावंताचें सरकार आज पुलीस यंत्रणा यूज करून करता तें आज दिश्टी पडून येता. आतां एक प्रायवेट प्रॉपर्टी बांदता ताज्या प्रॉपर्टीचो जाचें परमिशन ताणें कंपाउंडाचें 1990 घेतिल्लें ताजे कडेन आसा. ताणें 20 तारखेक वचून ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकाराच्या पुलीस इन्स्पेक्टराक कंप्लेंट फायल केली. आज 3 दीस जाले, कांयच एक्शन जायना. वयल्यान हे RVNLचे मशिनरी हाडटा, हेवी मशिनरी ट्रेसपास करता, कोणाचो कंपाउंड मोडटा, भितर घुसून आज दादागिरी चल्ला. विजयान सांगता की आयतारा जेन्ना आज सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसीस जेन्ना बंद आसता तेन्ना हे प्रमोद सावंताचे सरकार पुलिसांक मिसयूज करून आज हे ट्रेसपासिंग चल्लां. आय थिंक he has said that we will raise this issue. पार्लमेंटान आमचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट ऑल्सो वील रेज. आय थिंक गोंयच्या लोकांनी जो चीफ मिनिस्टर आज गोंयभर भोंवता पळय की तुमचें घर आपूण वाचयतलो म्हणून ही सगळी फटिंगपणां आज उगडी जाल्या. एक कोणाच्या प्रायवेट प्रॉपर्टीन कंपाउंड तोडून पुलिसाक वचो वापर करून आज हे ट्रेसपासिंग करता. सो दिस इज कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दीस BJP गव्हर्मेंट. आमी टायम एंड अगेन सांगीत आसा की गव्हर्नरान इंटरव्यून जावन हे सरकार डिसमीस करचें, कित्याक हे सरकार इज नॉट फॉर द पीपल ऑफ गोवा. गोंयकाराचे जागे आज जमनी हडप करपाचो हो प्रयत्न चल्ला. बाब कॅप्टनान सांगलें तशें की हें सगळें चल्लां कोळशाचें डबल लेनिंग करपाक, कित्याक हो कोळसो जिंदाल आनी अडानी हे 2 क्रोनी कॅपिटलिस्टाचो कोळसो व्हरपाचें हें आज प्रकरण उगडें जालां. Betul, they want to finish off heritage in South Goa. Basically want to make something new out of Goa, which is against the sentiment of the people, which is against the people's wishes. So we are together, we will fight this, and we will not allow the law of the land to be, just surrendered to Dadagiri from the central government. What happened when you spoke to the officials there? I have spoken to the official is not doing his duty, will raise the issue, see that the official is suspended. Law has to be followed. We have been told on record that the land has not been acquired. How can you enter into a land which is not acquired, which you are seeking to acquire? What does it mean? Is this your father's property? Private properties are bought by the government or some agent. How can this machinery, such type of machinery come here? Tomorrow something happens to this machinery, who is responsible?
Can you enter into somebody's property without his permission? And there is a complaint with the police which is pending. I have The filed- Honorable I have MP has filed a filed complaint yesterday. He is a representative of half of Goa. His complaint is not being given heed to. Which is what? This is institutionalized dadagiri. And it is work on a Sunday. Today is a Sunday. Just like the robbers come in the night and rob people's houses, the government is working on Sundays. Tell me what is the haste in working on a Sunday? This is completely wrong and we'll fight this. You spoke to the property owner. The property owner is also here. He is here. There is no acquisition complete. People go and also they have gone through the records. There is no, it is anticipated and people are barging into it. It is a clear case of trespass. And we will take this to the Lordship of Constitution. We cannot have this. I will speak to whoever is concerned. But first thing, the machinery has to be out. Law has to be, law is that the property has to be in the hands of the landowner. He is the duly holding property rights here. You can't just encroach into it. This is official trespass. कासावली आसा आनी कासावली अंडरपायपाक रोड हांगासर ऑलरेडी काम स्टार्ट जालें आसा आनी तुमकां खबर आसतली लास्ट टायम तुमी आसले केन्ना 29 डिसेंबर मागच्या 2 वर्सां जालीं आमी हांगासर फावंडेशन स्टोन घातलो आनी आमी CM तेन्ना आसलो आनी ते टायमार आमचो हे 2 वर्सां भितर जायते प्रॉब्लम जालो कोण आमचे रिक्वेस्ट केले जाल्यार आमकां थोडे दिन आहले मागीर तेंच्यांनी आतां सगळें प्रोसिजर कितें करून तांच्यांनी आतां तें काम हातीन घेतलां आनी म्हाका दिसता आयज ऑलरेडी तांणी सकाळीं 7 काम स्टार्ट केलें ऑलमोस्ट तांचें आतां काम काबार जावपाचें येयलां म्हजें म्हणणें एकूच कितें आतां हे लोकांचो एक डिमांड आहलो पळय हांगासर आमचे सगळे गांवचे आतां तांचे सरपंच आसा पंच बी सगळीं हांगासर आहलीं आनी वो लोकल आमचे वाड्याचे लोक हांगा बायपास जालो तुमकां खबर आसा तुमी मिडिया तुमकां मिडियाकूय खबर आसा लास्ट टायम कितलेय फावटी हांगासर कितले इन्सिडेंट जाले कितले जाण मेले तुमी तेन्ना दाखयताले रेल्वे पंचान वयता ते ओड घालून वयता ते दाखयताले हें तुमकां दिसती पडटालें हाकाच लागून आमी इतले इन्सिडेंट तेन्ना जाले म्हणून ह्यो लोकांचो एक डिमांड आहलो आनी हें बाबा आमचो अंडर बायपास रोड हो तांकां जालो ताका लागून आमी हो करून घेतला म्हाका दुसरें हांवें कांय सांगपाचें ना कितें हें बरे भाशेन काम करून आमच्या लोकांक आमकां दिवपाचें कित्याक ताचो डिमांड आहलो कितलीं वर्सां जालीं हो ते बाडे कितले येवन गेले हांव म्हाका तेजेर आमी उलोवपाक नाका पूण आयज हें काम जाता आमचे सगळे गांवचे लोकांक घेवन आमी हुबली गेल्ले हुबली आमचो डिकोस्टा आमचो साहेब देखून आहलो आमचे बरा आमी रिक्वेस्ट केले तेन्ना GMाक मेळ्ळे आमचे ते ऑफिसरांक मेळ्ळे आनी वो आमी पास करून हाडलो आयज तेजें काम जाता आमकां कांय ना आमकां कितें आमकां लोकांचो डिमांड येयलो म्हणून आमी लोकांचो डिमांड प्रॉब्लम मारून सॉल्व करपाक सोदता इतलें आनी कितें सिन्स 2019 जेन्ना RVNL हिंगा काम चालू केलेलें आसा तेन्नाच्यान हे फोर्सफूल लोकांच्या भाटां भितर वचून काम चालू आसा आयज आयरनी पळय की आमचे भायले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे MLA हिंगा येयले लोकां बरार पूण आमचो लोकल MLA ना लोकां बरार तो खंय तो कित्याक ते सायडीक लिपून बसलेलो आसा कित्याक आमचो MLA आमचे बरार ना आतां आमी कितले पार्टी लेटरां बरयल्ले लँड ओनरांनी बरयल्ले इफेक्टेड ओनर्सान बरयल्ले गोंयचो कोर्टान बरयल्ले NGOन बरयल्ले आसा आमी सांगिता की हे RVNL जबरदस्ती आमच्या घरा भितर येवन ट्रेसपास करून काम करता हे कितें UP बिहार समजला म्हणून हिंगा लॉ एंड ऑर्डर ना हिंगा जंगल राज चलता हिंगा कोणाची भाटां आमी विकता कोणाची भाटां भितर येतात कितेंय करप एडमिनिस्ट्रेशन ना सो हांव मागता गोंयच्या सरकाराक की ताबडतोब हेचे पळय इलिगल ट्रेसपास पळय केलेले आसा RVNLचेर आनी सगळे कन्सर्न ऑथॉरिटीचेर FIR रजिस्टर करचे आनी सस्पेंड करचे हांकां आनी ताबडतोब जे पळय लँड पळय डिस्ट्रॉय केलेले आहा ते रिस्टोर करचे म्हणून सरकाराक विनंती करता अंडरपास जाय की ना अंडरपास जेन्ना आमी सांगलेले गांवच्या लोकांनी आनी जेन्ना पंचायत रेजोल्युशन पास केलें आमी सांगलें कितें आमकां अंडरपास प्रायमरी स्कूल कासावली थिंगा जाय LC 25 तुमी थिंगा रेल ओवर ब्रिज बांदता आनी हिंगा अंडरपास बांदता आतां तुमी म्हणटाले थिंगा वॉटर टेबल आहा हिंगा कितें जालें वॉटर टेबल लो आहा हो आतां रस्तो पळय कनेक्ट करता ह्या अंडरपासा कडेन इज वाया वॉटर बॉडी आतां थिंगा वॉटर बॉडी ना थिंगा वॉटर बॉडी पुरोवपाचें पण हे चल्लां कितें हिपोक्रेसी हे फोटिंगपणां हे करप्शन हे चल्लां कितें हिंगा जंगल राज चल्लेलें आसा and this jungle raj to facilitate is our local MLA
who is not acting on any form, in any forms. There were some people who had gathered to even support that underpass. What was that? No, see, maybe one landowner has given the NOC. That doesn't mean that one landowner NOC is valid for all kind of construction. No? ज्यांना लँडओनरांनी परमिशन दिवना, NOC जावन दिवना या एक्विजिशन जावना, तुम्ही काम कशें स्टार्ट करता? अशें जाल्यार मरे अंडरपास कितले बांदपाचे आसा मरे? बांदा मरे, वेलसांव बांदा, कुयेली बांदा, कोणसुवा बांदा, थिंगा बांदा मरे. आनी हिंगा बांद मरे जेन्ना लोक झगडटा ते आमकां अंडरपास जाय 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 म्हणून फ्रॉम 2002 2003 लोक बोवाड मारता. लँड एक्विजिशन जालें थिंगा. मागीर कित्याक जायना थिंगा काम? लँड एक्विजिशन जालें थिंगा जायना. हिंगा कित्याक गाय कोत्ता दिसता? तेच म्हणटा, हें चल्लां कितें? हें जंगल राज. हिंगा चलता जंगल राज आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर. खूंय बांद, दोंगरार बांद, दोऱ्यान बांद, खूंय बांद, कितें चलता? कांय एक्शन घेवचें ना. एक्शन केलें हे अंडरपास जायो नाका जाल्यार आमी डिनाय कोन्न अंडरपास नाका म्हणून. आनी सगळ्यांचो अंडरपास, सगळ्यांक जाय रोड एक्सेस. पूण हिंगा कितें जाता, हिंगा इलिगली कोत्ताय अंडरपास कोत्ताय. जाय करपाक डेव्हलपमेंट करपाक जाय कोराय, पूण प्रॉपर परमिशन घेवपाक जाय. ही प्रॉपर्टी कोणाक गेली विचारपाक जाय न्हू. विदावट आस्किंग प्रॉपर परमिशन्स तेणी पळय अंडरपास केलो हो हिंगा. हांव ना म्हणना अंडरपास नाका. हे अंडरपास कोणाक नांव कोत्ताय? अंडरपास इज जस्ट अ ट्रॉफी, इज जस्ट अ चॉकलेट. आमकां गांवकारांक चॉकलेट ती कित्याक लास्ट एंडींग तेगे मोटो कितें आहा, डबल ट्रॅकिंग येवपाचें. सो वी हॅव गिवन यू अंडरपास, आतां आमकां डबल ट्रॅकिंग परमिशन दियाय म्हणून. इट जस्ट अ चॉकलेट दिता तेगे लोकांक. आनी हे लोक सोजबनाय. आमी ना म्हणनाय तुका अंडरपास घालना काय म्हणून. जशें आमी ऑलरेडी सांगलो आहा, जायतो जागो आहा भितर आनी जायतो जागो आहा थिंग करा अंडरपास. जे लिगली वयता थिंग वचाय. वी वॉन्ट लिगल. आमी कित्याक भायर सरला? वाय काँग्रेस पार्टी इज कम फॉरवर्ड टू सपोर्ट टू इलिगल स्टॉप करपाक. हे इलिगॅलिटी जाता ते बंद जावपाक जाय. ते आमचे मेन कायदो. हे रॉंग कोताय सगळे. विदावट कन्सल्टींग द ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी तुमी येवन सपोज तुमगे घर तुमगे प्रॉपर्टी आहा आनी हांव येयलो तुमगे गोलाम ब्रिज बांदता, हांव तुगे कन्स्ट्रक्शन करता, तुका केस लायक जातलें? लायक जावचें ना न्हू. सिमिलरली आमी सांगता कितें RBNL आनी गव्हर्मेंट सांगताय कोत्ताय जाल्यार कोराय, पूण लिगली वसाय. फॉलो ड्यू प्रोसेस. आनी एक ट्रॉफी दवरपाक बंद कराय. ही ट्रॉफी तुमकां घरा दवराय. कित्याक आमकां नाका डबल ट्रॅकिंग. आमचे मेन मुद्दो आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका. बाय डुईंग अंडरपास लोकां फोटो लोकां पिक्चर काडून हे तुमगे केन्नाच आमच्या गोंयकारांक फायदो जावचें ना. सो मागता गोंयकारां लागून अंडरपास करुया, पूण लिगली वचून करुया. कितें म्हणटा? कांसावली आहा आनीक आयज काम चालू जाता एक अंडरपास करपाक. द क्लेम इज की लोकांक थिंगा एक्सेस मेळपाक जाय. लोकांक एक्सेस मेळपाक जाय. पूण हिंगा जें आयज काम चालू जाल्लें आहा तें बेकायदेशीर RVNL करता. आनी आयज आमी हिंगा येवपाचें कारण म्हणल्यार वी वर सपोज टू हॅव अ डिस्कशन विथ मिस्टर साहू RVNLाचो, वेर वी हॅव बीन चार्जिंग दॅट दीस वर्क ऑफ डबल ट्रॅकिंग जें चालू आहा हें बेकायदेशीर आहा. हें काम बंद जावपाक जाय. आनी हो जो आतां डबल ट्रॅकिंगाचें काम कित्याक जाता तें आमकां खबर आहा सगल्यांक. परतून उलोवपाची गरज ना. पूण हें सगळें कोळशाक लागून. आनी कोळसो बंद करपाक हो कोळसो वाडोवपाक जे आतां डबल ट्रॅकिंग करता हो वावर मुखार वचना जावपाक. बट आयज हिंगा जें चल्ललें आहा तें म्हाका दिसता लोकांक कन्फ्यूज करपाचें काम चल्ललें आहा. इन द नेम ऑफ अंडरपास फॉर द पीपल. लोकांक अंडरपास मेळपाक जाय ओके, पूण अंडरपासाच्या नांवान जें दुसरें काम बेकायदेशीर चल्ललें आहा तें सारकें ना. पूण आमी ह्या कामाक लागून येवन आयज आमी फकत येयल्ले मिस्टर साहू हे कडेन क्लॅरिफिकेशन घेवपाक. तेणें आपयल्लें हिंगा आयज मेळटा म्हणजे एक्टिविस्टां तांकां हिंगा दिता म्हणून ते पासत आमी झाड कापून हिंग नाला आहलो. आमी उब्या तिका नाला आहलो. तुमकां नाला दिसली पडटा हिंग नाला आहलो. 1 मीटर वायड नाला आहलो. इट बिलॉंग टू द कुमदाज. तो नाला उडयलो. ही प्रॉपर्टी ताजी विदाउट सिकींग एनी परमिशन इवन नोटिफिकेशन एक एटलीस्ट आसता. तो वेन ही वेंट टू कंप्लेन मिस्टर शाहू वॉज हियर. ही इज द GM RVNL गोवा सिव्हिल. तो ताका कितें सांगता यू गो टू कोर्ट्स. अरे कितें तो तेगे घरांत घुसता, तेगे जाग्याक घुसता, ताका सांगता यू गो टू कोर्ट. आज The railway officials, they on 20th, they passed on 20th of November 2025. This was at 3:30 p.m. when I was just passing by the property. They broke my compound wall, heritage compound wall of the property. And when they break the compound wall, did they inform you? No, I found them, I got them red-handed.
They were already trespassed. They demolished the compound wall. They entered into my property and they were on the western side of my property. This is when I confronted them ओके and I asked them over there. आणि तुका काय पेपर वर्क काय दिवंक ना No, अजून they did not speak to me. They are telling me, you told we are first the GM is saying, you go to court. Court may judge. Directly? Yeah, first. Intimidation. So they will bulldoze anything and then they'll tell us to go to court. They don't have any, and as you can see, it is so much of area. I am telling you today, they will not be able to prove also. They have not acquired the land. Yeah. They have not acquired. This is what is visible to the eye. किती प्रॉपर्टी किती डॅमेज बी जाला तुझी कंपाऊंड वॉल डॅमेज केला आणि झाड सगळे उठून काढला डिस्ट्रॉय केला फूड बेरिंग ट्रीज ऑल्सो पडला झाड असो ऑल डेड केले कितलो हो एस्टिमेटेड तुजो लॉस जाला सो इट इज क्वाइट अ लॉट एज यू कॅन सी नाल्ला आलेले नाल्ला पासून So हिंगा